कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आरोपी पूजाचो फोन सापडलो उत्तर प्रदेशांत. गोंय पुलिसांनी जप्त केल्लो फोन यूपीक कसो पावलो? 2 म्हयन्यां पयलीं कास्ट सर्टिफिकेट दाखयल्ली. आतां हांवें ज्या राजकारण्यांचेर दुबाव उक्तायिल्लो तांची चवकशी करात, एक्टिविस्ट रामाचो सोशल मिडिया पोस्ट. म्हजें घर येवजण फक्त 6 म्हयन्यां खातीर उक्ती. मुंडकारांक सेटल केले उपरांतूच भाटकारांक मेळटली जमीन विकपाक. डिफेक्टर्सांक लागीं धरनात, काँग्रेस गोवा फॉरवर्डाचें स्पश्टीकरण. विजय म्हणटा काणकोणचो झेडपी सीट जिखूंक खंय विजिदोर जाय. भारत सरकारा वतीन कामगारां खातीर नवो लेबर कोड. कामगारांचे हक्क राखपाक सरकारा वतीन नवें पावल. पंदरा दिसांनी खड्डेमुक्त गोंय, पीडब्ल्यूडीचो मंत्री दिगंबर कामतीन दिलें उतर. पयलेच फावट मायनर क्रायमांत सांपडिल्ल्या गुन्यांवकारांक आतां करची पडटली समाजसेवा. ट्रायल कोर्टाच्या थारावा प्रमाण हॉस्पिटलांनी, शिक्षणीक संस्थांनी करचें पडटलें काम. मध्य प्रदेशांत 2 बीएलओ सोंपले. एसआयआराच्या कामावेल्यान बीएलओंचेर प्रेशर आयलो काय कितें? फामिलीक प्रस्न. नायजेरियांत कॅथलिक स्कुलांचेर हल्ले, 12 शिक्षक आनी 300कय मायज विद्यार्थ्यांचें अपहरण. इनोव्हेशन आनी टॅक्नॉलॉजी खातीर कॅनडा, ऑस्ट्रेलिया वांगडा भारताची पार्टनरशीप. G20 समिटाक दक्षिण आफ्रिकेक गेल्ले कडेन भारताचो प्रधानमंत्री मोदीची घोशणा.